सगळ्या तुमकां मिडियाक हांव वेलकम करता। आयज हो आमचो जो बंदारा जो मिराबाग बंदारो प्रोटेस्ट हो आयज 45 डेज जाल्ले आसा। लॉंगेस्ट प्रोटेस्ट फॉर सोशल कॉज आमी म्हणपाक शकता। हो जो 45 दीस आयज चल्लेलो आसा आनी अजून पर्यंत हो प्रोटेस्ट आमचो चालू आसा। काल एक आमची चीफ मिनिस्टर तसेच WRD मिनिस्टर स्पीकर तसेच सांग्या वयलो आमदार विनय तेंडुलकर एक आनी तसोच भारतीय जनता पार्टीचो जो प्रदेशाध्यक्ष आसा यांच्या सगळ्या वांगडा आमची काल सांजची मिटींग जाली बंदाऱ्या विशयी। आनी थंय आमकां असो एक प्रपोजल येयलो की हो बंदारो खंय तरी आपूण काडटा आनी जॅक वेल प्रोजेक्ट जॅक वेलान पंपिंग करून उदक व्हरपाचो एक प्रपोजल तेणी आमकां दिल्लो आसा। आमी तो जेन्ना आमचे हे मिटींग जाली आमी थंयच्यान येवन आमचो जे सगळे आमचे जे डिस्कशन जालें ते आमी आमचे सगळे जे प्रोटेस्टर आसा हेंच्या कडेन आमी उलयले आनी आमी एक डिस्कशन केलें आनी तेजे वयल्यान आमी डिसिजन घेतलें की जे सगळ्यांचे म्हणणें आसा एकूच की आमकां जो पर्यंत हे स्क्रॅप लेटर इन रिटर्न मेळना तो पर्यंत आमचो हो प्रोटेस्ट फाटीं सरपाना। आमकां हे स्क्रॅप लेटर जाय। दुसरें जो प्रोजेक्ट आसा ह्या प्रोजेक्टान बंदारो आसा 2 पंपिंग स्टेशन आसा पायपलायन आसा अशें खुबशे करून हो ऑलमोस्ट 400 कोटीचो प्रोजेक्ट आसा। हो एक प्रोसेस केल्लो आसा। आमचो मागणी क्लियर आसा। पयलीं हो जो प्रोसेस आसा आनी हो जो टेंडर केल्लो आनी हो प्रोजेक्ट जो आसा हो फूल कंप्लिटली हो पयलीं स्क्रॅप जावपाक जाय। हो पयलीं स्क्रॅप जातकीर जर तो जॅक वेलाचो जो कितें आसा तो न्यू प्रोसेस जावन जो तुमी दुसरी खंयच्यो सायटी आयडेंटिफाय करा लोकांक कॉन्फिडन्सान घेयात आनी ते कितें करता ते तुमी लोकांच्या सहमतीन करा तेका आमचो विरोध ना। पूण हो जो ह्यो 2 सायट्यो ज्यो आमी सांगल्यो थंय आमचो पूर्ण ह्या जॅक वेलीकूय विरोध आसा बंदाऱ्याकूय विरोध आसा आनी हे कंप्लिटली ह्या प्रोजेक्टाकूच विरोध आसा। सो आमचें ठाम म्हणणें आसा हो जो प्रोजेक्ट पयलीं आसा हो पयलीं स्क्रॅप करात तेजें आमकां लेखी आश्वासन दियात हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो म्हणून आनी तेज्या नंतर तुमी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन जे जॅकवेलाचे जे कितें आसा तेजेर तुमी कितें आहा तो प्रोसेस नवो करपाक जाय। सो आमी आयज एक क्लियरली स्टँड घेतलेलो आसा। जो पर्यंत आमकां लेखी आश्वासन मेळना हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जालो म्हणून आमी फाटीं सरपाना। कित्याक लोकांचें म्हणणें सगळ्यांचें आसा की आमी 3 फाटीं फसले आसा। 3 फाटीं आमकां सेम तोंडी आश्वासनां मेळ्ळीं आसा। फर्स्ट टायम जेन्ना बंदारो येयलो तेन्ना सांगलें आमी बंदारो हांगसरल्यान हाडना 5-6 म्हयने बंद दवरलो आनी रोखडोच हो दुसरे सायटीर स्टार्ट जालो। परत थंय बोवाळ जालो थंयच्यान 5-6 म्हयने बंद दवरलो परत हे सायटीर हाडलो। सो ही खंय तरी ते टायमार आमकां ही तोंडी आश्वासनां मेळ्ळी आनी तेजे नंतर खंय तरी ही कामां आमकां तेंचे चालू जाल्ली दिसली। म्हणल्यार आयज आमकां हें आसा की हेंचेर विश्वास दवरपाचो जाल्यार दवरपाचो कसो खंयच्या हेजेर आमी विश्वास दवरपाचो आनी लोकांचे सगळ्यांचें म्हणणें तेच आसा इतले दीस फाल्यां सकाळीं जर परत हे जर हांगा हो बंदारो घालपाक येयले जाल्यार हे लोक परत आमी रस्त्यार येवपाचे काय परत सरकारा विरुद्ध झगड्यो मारपाचे काय। आयज 45 दीस जाल्ले आसा ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो जाला हे लोक हांगा रस्त्यार बसल्या। जर तुमकां इतलेच जर सादें आमकां जर सांगपाचें आसलेलें जॅक वेल जाल्यार इतले दीस लोक हांगा बसून कितें फायदो। आनी जर तुमी तोंडान जर आमकां सांगता चल आमी करता आमचे विश्वास दवरा कसो दवरपाचो तुमचेर विश्वास। फाल्यां तुमी थंय तुमच्या जाग्यार आनी कोण दुसरो येतलो मंत्री येतलो कोण CM दुसरो जातलो फाल्यां सकाळीं सरकार दुसरें जातलें। सो तुमी तुमचेर कसो आमी विश्वास दवरपाचो। आमकां लेखी जाय न्हू आमकां डिपार्टमेंटाचे लेटरेटीचेर जावं हेजेर जाय बाबा आमी हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप केलो म्हणून। तुमी म्हणटले फाल्यां आमी ते जे नवे येता ते म्हणटले फाल्यां आमी सांगोंकूच नासलेलें तेणी सांगलें। मागीर आमी लोकांनी कितें करपाचें लोकांनी मागीर तेंच्या कडेन झगड्यो मारपाक वचपाच्यो। हें खंय तरी सरकाराचें जें धोरण आसा हें खंय तरी आमकां म्हाका दिसता हें मिसगायड करपाचें खंय तरी धोरण आसा। आमकां ह्या अशें आमी इतले मिसगायड जावपाचें ना। इतले दीस आमी आमचो एकूच ठाम निर्णय घेवन आमी हांगा बसलेले आसा। आमकां हो बंदारो नाका। ह्या बंदाऱ्या खातीर ह्या प्रोजेक्टा खातीर बेजिकली आमी ह्या गांवच्यांनी खूब सॅक्रिफायस केला खूब म्हणल्यार खूब। आमचो मदलो एक सुद्दां आमचे लायफ सुद्दां गेल्लें आसा। आमचो एक जाणटो मनीस हो ह्या प्रोटेस्टार सक्रीय भाग घेवपी तेका जे ह्या टेन्शनान तेच्या फाटल्यान जेन्ना सायट चेंज जाली तेच्या फाटल्या घराच्या फाटल्यान जेन्ना ही सायट येयली तेन्ना त्या टेन्शनान तेका एटॅक येवन तो आमच्यान भायर पडलेलो आसा। इतले सॅक्रिफायस गांवान भितर झगड्यो जाल्ल्यो आसा। लोकांक सण साजरे करपाक आयज मेळना कोणें दिवाळी करूं ना सारकी शिगमो करूं ना खुबश्या गांवान डिस्टर्ब जाल्लो आसा। आनी इतले सगळे सॅक्रिफायस करून जर
आयज जर आमी अशें तोंडी आश्वासनाचेर फाटीं सरले जाल्यार आमकां दिसता की हे खंय तरी सारकें जावचें ना. फाल्यां सकाळीं आमी सरकाराक आनी एक चान्स दितले की परत येवन तुमी आनी खंय तरी हें अशेंच खोल्लिवपाक. सो आमचो एक ठाम निर्णय आसा, जो पर्यंत आमकां स्क्रॅप लेटर इन रिटर्न आनी ते बीन सारके लेटरेटीचेर जो पर्यंत हो प्रोजेक्ट कंप्लिटली हो प्रोजेक्ट हो बंदारो आनी हे ते ह्यो ज्यो टॅक्निकली काणयो सांगता जॅकवेल बीन तसले आमकां नाका. पयलीं हो प्रोजेक्ट कंप्लिटली स्क्रॅप करात. हो प्रोजेक्ट म्हणटा तो कंप्लीट स्क्रॅप. हितून कांय जावपाक जायना. हो प्रोजेक्ट काबार. कित्याक फाल्यां तुमी जॅकवेल म्हणटा जाल्यार तेजो कॉस्टिंग चेंज जाता, तेजो टेंडरींग चेंज जाता, तेजो सगळो प्रोसेसूच चेंज आसा. ह्याच हितून पयशांनी 400 कोटीन तुमी तो जॅकवेल बांदतले आनी उरलेले तुमी तुमच्या बॉल्सान उडयतले. हें कितें? ही फालतूपणां जाली न्हू. अरे प्रोजेक्ट जर तुमी ते हे चेंज करता जाल्यार तेजो प्रोजेक्टूय चेंज जावपाक जाय, तेजो टेंडरींग चेंज जावपाक जाय, तेजो प्रोसेस चेंज जावपाक जाय. हे कशें? हे खंय तरी रॉंग आसा. हो प्रोसेसूच तेंचें सांगपूच रॉंग आसा. सो आमकां पयलीं जाय की हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जावपाक जाय. कित्याक आमकां तेंकां आनी एक हें दिवपाक नाका. फाल्यां सकाळीं ते म्हणटले आयज आमी जॅकवेल बांदता, फाल्यां सकाळीं म्हणटले आमचो लोकांचो आनी रिक्वायरमेंट वाडलो, आतां बंदारो घालया म्हणटले, मागीर परत आमी झगडी मारपाची. सो हें ना. कित्याक आयज आमी पळयलां सरकाराक जर बोट घालपाक दिलें जाल्यार तो हात घालता आनी लोकांक हुमटोवन काडटा. हेंय आमी पळयल्लें आसा सगळ्याक. सो आनी खुबश्यो अशी इन्सिडंट फाटीं जाल्या. जेन्ना हो चिंबलाचो जेन्ना प्रोटेस्ट जाल्लो तेन्ना अशेंच चीफ मिनिस्टरान मिडियाचेर आश्वासन दिल्लें आपूण हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करता म्हणून. पूण दुसरे दीस सीएमान हेजेर स्टेटमेंट चेंज केल्लो. जर हें जर ऑन मिडिया जावपाक शकता जाल्यार आमच्या भितर जे एक रुमान आमची मिटींग जाल्ली थंय ते डिनाय करपाना. खंयच्या वयल्यान आमी विश्वास दवरपाचो तेंचेर? सो आमी बेजिकली आमी सगळ्या कडेन डिस्कशन करून आमचे जे प्रोटेस्टर आसा तेंचे सगळ्यांचे व्ह्यूज आयकून आमी आयज एक डिसिजन घेतला. जो पर्यंत आमकां हो बंदारो स्क्रॅप लेटर मेळना तो पर्यंत आमी हाडचे ना. आनी जी सरकारान इतले दीस सरकार आमकां 2 दीस करून जो दिता पळय 2 दीस, आयज सरकाराक आमी 2 दीस दितात. जर आयतार म्हणल्यार जर आमकां मेळना सोमाराक आमी आझाद मैदानार हो आमचो प्रोटेस्ट येतलो. आनी हे आमी ठाम निर्णय केल्लो आसा. सोमारा दीस हो जो प्रोटेस्ट आसा मिराबागाचो हो आझाद मैदानार वयतलो. आनी आझाद मैदाना वयल्यान आमी थंयच्यान खंय खंय पावतले हे मागीर तुमी पळयात. आनी हेच्या मुखार जर लॉ एंड ऑर्डर जर कितेंय जालो हेका जबाबदार आमी आसचे ना. हेका जबाबदार पूर्णपणे हे सरकार, हे प्रशासन आनी हे WRD डिपार्टमेंट आसतलें.